Like, subscribe, and get notified. Sporting Club of Cana Benaulim defeated Shiroda Youth Club 5-4 via the tiebreaker to move into the quarterfinals of the 44th Gold-Silver Rolling Trophy, organised by Navelim Sporting Club at Rosary Ground, Navelim, on Saturday. Cana Benaulim came close to scoring early in the 6th minute, while Lino Fernandez missed the goal by a whisker in the 20th minute. The full-time score remained goalless, forcing the match into the tiebreaker. In the penalty shootout, Cana Benaulim Sporting Club proved to be the better shooters, sealing their place in the last 8. Vishal Fernandez of Cana Benaulim Sporting Club was adjudged man of the match. आज गेम कसे गेले सर? बरी गेला गेम बरी गेली. अच्छा, तो तुम्ही आता नेक्स्ट कोणाक हाडले की तेका टाइम ड्रॉ चल्ले ना सडनली पण टफ रेडी टफ आहे बरी आहे गेम मातशे दोग जाण प्लेयर इंजर्ड आहे. अच्छा, आता तुमच्या युथाक मेसेज कितें? तर सगळो आमगे युथ टीम ती कोण एज प्लेयर कोण सगळे दिलो 20. तुगे मेसेज कितें दुसऱ्या युथाक? ते नवे भुरग्याचे खेळपाक येता भुरगे आसा सगळ्या भुरग्यांनी येवपाक जाय अशें खेळपाक बरें तो आज इंटरव्यूज आमगे जायतो प्लेयर आसताले आमगे कोण प्लेयर आसना आज बरें चलया सगळे बेंचाचेर देखून 5-6 जाण आहले आसताले आमगे प्लेयर आसना आनी जायते आमगे प्लेयर नेक्स्ट मॅची आनी देखून आसतले आमगेले प्लेयर. लीग सिस्टम का इंटरव्यूज खेळपाक आवडटा? इंटरव्यूज नॉकआउट नॉकआउट कित्याक म्हणून? हां कित्याक नॉकआउट लायक जाता तुका? नॉकआउट बरो हें वयता बरी वयता गेम लीग आहल्या तुका आतां फ्युचर प्लॅन्स कितें आसा कोणा खेळपाक सोदता? फ्युचर फर्स्ट टोर्नामेंट आनी काय ना फ्युचर.